नमस्कार गोयकारा, आज गोवा नरेटिव्ह टीम आडपयच्या गावात पावलेली आसा। जेन्ना गोंयभर ढोल ताशाचो आवाज येता जाल्यार आमी आडपयचो गांव कशें विसरूंक शकतात। तर तेंची हांगा रमटा मेळाची तयारी पळोवन खूब अशी उमेद अशी येयली आनी तीच उमेद आमी आज तुमच्या वांगडा शेअर करूंक सोदतात। जाल्यार आज आमच्या वांगडा हांगा आसात आडपयचे सगळे युवक, तशेंच तेंचे कमिटी मेंबर्स आनी तेंचो मास्टर आनी बाब आमचो शंभू शर्मद नायक, जो फाटले वर्सा फुल असो गोंयभर प्रसिद्ध जाल्लो। आपल्या एक युनिक स्टायलीन तेणे जे रमटा मेळ आसा तो गाजयल्लो। सो तसोच ह्या वर्साक सुद्धा तेका एक देवान बरे आरोग्य दिवचे म्हटल्यार तो बरो नाशिल्लो, सो तितूंतल्यान रिकवर जावन तो येयल्लो आसा आनी ह्या वर्सा फुल उमेदीन फुल तयारेन तो आतां ह्या वर्साचे जे रमटा मेळ आसा तो गाजोवपाचो आसा। प्रेसिडेंट बाब, तुम्ही सांगात सुयोग जे नाव घातले तुम्ही ग्रुपाक, जे सुयोग नाव घातले ते तुमकां खंयच्यान अशें सुचलें? आमी सगळे भुरगे एक जाले गांवचे मेळ करपा लागून आनी नांवाचो विशय आयलो की दवरपाचो। सगळ्यांनी एक आमचो कबीर भट त्या कसो मेळोन ताका विचारपाचें चिंतलें नांव आनी त्या कबीर भटान म्हाका नांव दिलें सुयोग। एक बरो न्यू सगळे भुरगे गांवचे एक आनी मेळ करतात आनी बरो योग येयला, तेजें नांव सुयोग पडलें। आणि कितली वर्सां अशी जाली तुमकां? ते आमचे 9वे। आनी एक मेन असो प्रश्न आख्खी गोंयची जनता जाणपाक सोदता, म्हणजे तशी फाटले वर्साक तुम्ही एक्झॅक्टली कितली अशी प्राइज काढली? आमी 7 वर्सां कंटिन्यू चॅम्पियन जाले। फर्स्ट वर्स मातशें आमचे शें जाल्ले, मागीर कंटिन्यू चॅम्पियन आमी। मास्टर बाब, तुम्ही सांगात म्हाका की सुयोगा वांगडा काम करून तुम्ही गोंयभर जशें प्रसिद्ध आसा, तुमचें नांव गोंयभर गाजता, सो सुयोगा वांगडा काम करून तुमकां कशें कितें दिसता? आयज 2016 सुयोग रमटा मेळ हो तेंच्यांनी सुरवात केलो आनी म्हाका मार्गदर्शन करपाची संदी दिली। म्हाका मार्गदर्शन करपाची संदी दिली तेन्ना एक मनान एक उमेद जाली, कित्याक मडकय वाठारांतलो पयलीं आमी रमटा मेळ घेवन वयताले मडकयचे। मडकय तेजे नंतर अकस्मात मडकयच्यान कांयच असो एक एक्टिविटीज अशी रमटा मेळान जायना जाली त्या खातीर एक खंय तरी मनाक खंत दिसताली। हांव भायल्या गांवांनी वचून मार्गदर्शन करपाक लागलो, पूण आमच्या मडकय वाठारांत जावं हे सायडीन खंयच्यानच ढोल ताशाचो आवाज जो खरो गोंयभर पावपाक जाय तो पावना जालो। त्या खातीर जेन्ना हेंच्यांनी जी हे म्हाका संदी दिली सुयोग रमटा मेळान की तूं मार्गदर्शन कर, तेन्ना तो चान्स हांवें सोडलो ना। कित्याक तो बाज आसा पळय, तो रक्तान एक बाज आसता, तो बाज हांव आतां खूब कडेन मार्गदर्शन करता आसतना तेंचे कडल्यान म्हाका ते तयार करून घेवचे पडटा। पूण हांगासर जाता कितें, हांगासर आमचे सगळे फोंड्या वाठारांतले मडकयचे भुरगे सगळे आसा आनी ते रक्तान आसा, पण एकदां दोनदां कितें सांगलें ते रोखडेच कॅप्चर करता। म्हणून म्हाका हांगासर चड त्रास पडना, येवन हांव प्रॅक्टीस घेता, कितें तरी म्हाजें मार्गदर्शन दिता, दुसरे दिसा ते प्रिपेर करून रावता। त्या खातीर हांगासर शिकयतना आनंद वेगळोच आसा। आणि म्हाका एक तुमकां अशें विचारीनशें दिसता की गोंयान आजकाल रमटा मेळाच्या नांवान म्हटल्यार रमटा मेळाच्या हितून सुद्दां आमी पळोवपाक शकतात की भायले मराठी कल्चर एक येता, म्हटल्यार मराठी स्टायल एक गोंयान येता। तेजेर तुमचे विचार कशे कितें आसात? ते फाटले 2 वर्सां जाली हांव खंत व्यक्त करीत आसा, अशें तुमचे सारकेले खूब जाण म्हाका विचारतात। ही खंत हांव व्यक्त करीत आसा की आमची जी संस्कृती आसा, आमची परंपरा आसा, आमचे जे ढोल ताशे आसा तेजे रोमट वाजता आनी महाराष्ट्राचो प्रकार आसा तो तेंचो वेगळो आसा, खूब वेगळो आसा। आमचो जितलो वेगळो आसा तितले कितलेशेच पटीन तेंचो वेगळो आसा, पण आमची संस्कृती आमी टिकोवन दवरपाक जाय म्हणून ही कॉम्पिटिशनां सुरू जाली। 1991 फोंड्या जेन्ना रवी नायक सर मिनिस्ट्रीन येयले, सीएम जाले, तेन्ना तेंच्यांनी ऑफिशियली हो सुरू केलो आणि तेंच्यांनी सुरू करपाच्या फाटल्यान त्यांचो उद्देश आशिल्लो की गांवांत जे रोमटा मेळ चलता ते सिटीन पावचे आणि सिटींतल्या लोकांनी ही परंपरा पळोवची।
हो आमचे ट्रेडिशन हे सबंद गोंयभर जावन ते गोंयांच्यान भायर आयल्यार जावचे गोंयान ही स्पेशलिटी आसा अशें म्हणून. जेन्ना आमी महाराष्ट्राचो भास जर तितून वाजोवपाक लागले तो जर आमी थोडे एडिशन केले जाल्यार आमची स्पेशलिटी आनी तेंची स्पेशलिटी मदीं कांयच फरक उरपा ना. ही खंत हांव व्यक्त करीत आसा. फाटलीं 2 वर्सां हे बाकीचे खुबशे रोमटामेळ आनी थोडे थोडे बाज आयकोपाक येता. ते आयकोपाक येता हेजें कारण कितें जाता, भुरगे आयज ते युट्यूबाचेर हेजेर तेजेर ते पळयता. तें मातशें एट्रेक्टीव आसा वादन. म्हळ्यार कशें तें फोर्सफुली अशें ना, पूण कितें तरी तेजेर एका दरारान ते वयता अशें. तितून कांय आपले कितें म्हणटा तेका क्रिएटिविटी अशी कांय ना. म्हणल्यार क्रिएटिविटी म्हणल्यार कितें, आमची लयकारी आसा, आमचे तालबद्ध वादन आसा, आमचे ती संस्कृती आसा, तितून म्हणपाची जी पदां आसा हितून शिगम्यान रोमटामेळान स्पेशली ती आसा, वेगळी आसा, ती खूबच वेगळी आसा ती आनी जगार तुका खंयच मेळची ना. तो भास सोडून आमी आयज कितें तरी नवीन प्रकार करपाक वयता. नवीन प्रकार करपाचोच ना अशें म्हणना, पूण करता आसतना आमची पारंपारीकतेक धरूनच ते करचे अशें म्हाजें मागणें आसा. सारकें. आनी जेन्ना एक वर्साचे मदीं गॅप पडटा, मेन असो क्वेश्चन येता तो, जेन्ना एक वर्साचे अशें गॅप पडटा तेन्ना तुमची ही जी वाद्यां आसात तेजे मेंटेनन्स कशें कितें जाता? मेंटेनन्स म्हणल्यार कितें जाता, एकदां धोल ताशे तूं वाजयता तितले पुरती ते तांबडे आसता न्हू. ते तांबड्यान वादी म्हणटा तेका वादीक जेन्ना एक असो शेळो कसो येता तेन्ना ती वादी पिड्ड्यार जाता. पण वर्सभर मेंटेनन्स आसता. मेंटेनन्स म्हणल्यार कसो ती सांबाळून सारकी पॅक करून दवरची पडटा. तेका एक 15 दिसांनी वचून पळोवचें पडटा, बाबा सामान आमचें सारकें आसा, उंदरांनी खालें काय कितें मुयो लागले ते सगळें पळोवचें पडटा. आनी ते जर कितें जालें जाल्यार तेका मेंटेनन्स किंवा आतां हांगसर आमचो सुयोगाचो प्रॉब्लेम सांगता की आमकां असो एक्चुअली जागो ना, रूम ना सामान दवरतले जाल्यार. आमकां दुसरे कडेन रिक्वेस्ट करून वचोन एक आतां आमकां म्हाका दिसता आमी सद्या सामान आमचें धवळें आसता ते मागीर हाडून हांगा पंचायतीक लेटर करून रिक्वेस्ट करून पंचायतीक रुमान हे आतां 1-2 म्हयने हांगा आसता सांबाळपाक. मागीर ते सांबाळचें पडटा. आनी हे सामना फाटल्याचो सगळे जर तसो जर तर खर्च पळयत वर्सभराचे सगळे मेंटेनन्स आनी हे 15-20 दीस प्रॅक्टीस जावन फुडले 15 दीस वाजयता, जवळ जवळ 3 लाख 4 लाख हो खर्च सामको लागलेलो आसा. आनी हितूंतल्यान तुमी आतां प्रश्न विचारला तेतूंतल्यान सरकारा कडेन मागणी करता. जवळ जवळ 5-6 वर्सां पयलीं जे 35,000 फर्स्ट प्रायज आशिल्ले ते अजुनूय तशेंच आसा. 18,000 रुपया सुरवातीक आशिल्ले, म्हणजे फोंड्या 18,000 रुपया आशिल्ले. तेन्ना आमी वयताले, मडकयकार वयताले शिगम्याक. 18,000 वयल्यान जेन्ना विष्णू वाघ सर येयले तेन्ना विष्णू वाघ सरान ते थोडे वाडयले रिक्वेस्ट करून, हे करून प्रायज अमावंट वाडयलो. तो अजुनूय तसोच आसा. 35,000 जर एक रोमटामेळाक मेळ्ळे, दुसऱ्या रोमटामेळाक मेळटा 25,000. सदांच काय सदांच एकट्याकूच 35 मेळटले अशें ना. आयज भुरगे जवळ जवळ 100-150 भुरगे एका रोमटामेळाक आसा. एका भुरग्याचो जर दिसाक 100 रुपयाच खर्च धर, एक वडा पाव जेवण जावं सॉफ्ट ड्रिंक कितें दिलें जाल्यार भुरग्याक वचपाचो येवपाचो ट्रान्सपोर्ट दिलो 100 रुपयाच खर्च, दिसाक खर्च जालो कितलो. तेच्या भायर हे वाद्य आसा आमची सांबाळपाची, ट्रॅव्हलिंग आसा. पूण सरकारा कडेन एक विनंती आसा की फुडल्या वर्सांच्यान तरी प्रायज अमावंट वाडोवचो, सगळ्यांक सहकार्य जातलें. सुयोगान महिला कलाकार एकूय ना, एक परंपरा एक टिकोवन दवरल्या. म्हणजे माझेच तांकां आश्वासन म्हळ्यार ॲश्युरन्स दिल्ले तांकां की जो पर्यंत आमी आसा तो पर्यंत आमी परंपरा चालू दवरुया. कित्याक आमी रोमटामेळान किंवा मांडार जे शिगमो जाता थंय महिला वचना, वचत ते अजून पर्यंत ना. प्रथा पयलींच्यान आसा ती अजून पर्यंत ना. आनी गडो म्हणटालो आमी, गडो नाचता. गड्याकूच तो रायट आसा रोमटामेळान नाचपाचो. म्हणून आयज पर्यंत हे भुरगे आसा बरोबर, त्यांचो आशीर्वाद आमचे बरोबर आसा म्हणून सुयोग हो फाटल्या 8 वर्सां चलता आनी 9वें वर्स चलता. कितले भुरगे आसात पळय, सगळे गडे आसा. आतां ल्हान भुरगीं थोड्या जी उमेदीन येता, आपले पेरेंट्स घेवन येता, तांकांय आमी चान्स दिता. कोणाक घेना. कितले वर्सां अशे कमीत कमी चलपाक लागले, आतां चलपाक लागलेले भुरगे सुद्दां रोमटामेळान येवन फुडल्या नंबर घेवन रावल्ले आसा. पूण लेडीज महिला अजून पर्यंत आमी घेवना. आनी तो कित्याक लागून घेवना ताका ते रिजन तेच आसा की गडो नासता सदांच. आता बाकीचे रोमटामेळांनी महिला येता, हे येता, पण कितें आसा तेंची ती एक उमेद आसा, ते घेतात. पण आमच्या हांगासर जी परंपरा तशी आसा. कितले अशे भुरगे आसा टोटल आमच्या रोमटामेळान? जवळ जवळ 150-175 तरी भुरगे आसा. आणि हे सगळे भुरगे खंयच्या वाठारांतले? सगळे मडकय वाठारांतले भुरगे. थोडे आमोण्याच्यान सुद्दां येयल्ले आसा ह्या वर्सा. वास्को साकून भुरगे भरपूर येयल्ले आसा. फक्त कित्याक नांवा खातीर येयल्या. आमी कितें तांकां पेट्रोलाक दिता जावं कितें मोबदलो तांकां कितें मेळटलो ह्या उमेद, हे इच्छेन ते कोणूच येना. एक म्हाका जर मोठेपणाची गजाल आसा,
आयज पर्यंत देवाचे कृपेन फुडें जावचें न्हू, केन्नाच ह्या रोमटा मेळान पयशांक लागून असो इश्यू केन्नाच जालो ना. ह्या ग्रुपा मदीं असो पयशांक लागून इश्यू जालो ना, आनी तो हेजे फुडें जावचो न्हू अशें देवा कडेन मागता. ओदळ इव्हनिंग जेन्ना आमी येयल्ले तेन्ना आमी पळयलें की फेरीबोटीन सुद्दां भुरगे येयल्यात, वास्कोच्यान भुरगे येयल्यात. आनीक अशें कितें असो तुमकां प्रॉब्लेम बी असो फेस जाता? प्रॉब्लेम फेस कांयच जायना. प्रॉब्लेम फेस फक्त जाता कितें, हांगासर आतां देवाचे कृपेन डोनेशन्स बीन भरपूर मेळटा. एक नांव जाल्लें आसा, नांव जाल्ल्याक कोणी हेल्प खूब करतात. कोणाचे आतां बाकीचे हांव रोमटा मेळ मार्गदर्शन करपाक वयता तेंची परिस्थिती फायनान्शियली खूब वीक आसा. प्रॉब्लेम हांगा तरी सुयोगाक सध्या तरी कसलोच प्रॉब्लेम येना, कित्याक प्रत्येक भुरगो आपले एफर्ट्स 100% दिता. प्रत्येक भुरगो आपले एफर्ट्स अशे दिता की जे आपलेच कार्य कितें तरी आपूण करता. पण बाकीच्या रोमटा मेळांकडे थोड्यांक खूब जाणांक फायनान्शियली खूब प्रॉब्लेम आसा. तो सपोर्ट सरकारान कसो तरी दिवचो, की ही परंपरा जर फुडें टिकोवन दवरतले हितून सरकारान थोडे क्रायटेरिया कितें रुल्स एंड रेग्युलेशनूय घालपाक जाय आनी कितें तरी आधार करपाक जाय. ओके. आनी आयज आमच्या वांगडा हांगा मेळिल्लो आसा बाब शर्मत, जेका तुमी फाटले वर्साक जेका स्टार्टिंगाक इंट्रोडक्शनाकूच सांगलेलें खूब अशें तुमी तेका पळयलो, काश्टी न्हेसोन तो आख्खे गोंयभर जे रोमटा मेळ आसा तितून तुमकां दिश्टी पडटालो. सो शर्मत बाब, तुमचे मेन म्हटल्यार तुमी एक हितून सापडलेले, दुयेंसान सापडलेले, तितूंतल्यान तुमी रिकवर जाले. तितून सगळें पयलीं देवा कडेन मागोया की सगळें वेवस्थीत जालें आनी हेचे फुडें सगळें वेवस्थीत चलचें. आनी तुमची कशी कितें उमेद आसा अंदूच्या वर्साक लागून? फाटल्या तेंपार जेन्ना मास्तरान आमकां मार्गदर्शन केलें, बाब विघ्नेश गोविंद नायक हेणें आमकां बाब मार्गदर्शन केल्या बद्दल की बाबा तूं काश्टी मारूनच जातलो, हे काश्टी मारून एक धाडस दवरली की बाबा हा मास्तर सांगता ते करूंकूच जाय. पूण घरच्यांनी म्हाका धांवडून घातलो, कित्याक तूं हे कितें करपाक येयला, हे सगळें खूब कितें कितें आयकलां हांवें. पूण ना, पूण तेच काश्टेन आयज म्हाका वयर काडलेलो आसा. खूब बरें दिसता, खूब उमेद जाता. आनी मास्तराचें हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण खूब आमकां बऱ्यांतले बरें मार्गदर्शन जेन्ना दिलें. तुमी आतां तांकां अध्यक्षाक विचारलें की बाबा सुयोग नांव हें कशें पडलें. जेन्ना नवदुर्गा प्रसादीक शिगमोत्सव मंडळ लाडेवाडा मडकय हो जेन्ना शिगमो आशिल्लो, त्या शिगम्याक तेन्ना आमी 7वेक 8वेक आसताले. सो तेन्ना 7वेक 8वेक आसतना आमी हांगसर गेल्ले. खंय आमचो मास्तर आमकां आपल्या गाडयेर एक्टिवाचेर बसून व्हरता, तेन्ना एक्टिवा तेन्ना बसून व्हरतालो की बाबा यो तूं शिगम्यांक, शिगमो कसो आसा तो पळय, यो दाखयता तुका. ह्या मास्तरा ल्हानांतल्यान आमकां आयज व्हड केलें. सो आमकां खूब उमेद जाता ह्या मास्तराची. आनी खुबशें कितें आसा उलोवपाक. तर सगळ्यात पयलीं तुमकां वयता हांव इतलेंच सांगता की तुमी आमकां गोवन नरेटिव्ह टीमीक टायम दिलो म्हणून, आनी स्पेशल तुमी आमकां लागून रावले, पॉज घेतलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक आमचे वटच्यान देव बरें करूं आनी अशेंच तुमचें यश फुडें भरपूर मेळचें तुमकां. इतलेंच आमी देवा कडेन मागोया. एक मिनिट घेता, तुमचे एडिट मार्क करू नाका, इम्पॉर्टंट आहा व्हेरी. आयज रोमटा मेळान एक वेगळी पद्दत येयल्ली आसा. थोडे आयज चित्ररथ स्पर्धाय सेपरेट आसता. फोक डान्स म्हणल्यार आमचे लोकनृत्य स्पर्धा म्हणून ते सेपरेट दवरता आनी रोमटा मेळ हो सेपरेट प्रकारच आसा वेगळो. पूण आयज थोड्या रोमटा मेळांनी येता आपलो फोक डान्साचो प्रकार दिसपाक लागला. थोडे तसलो वेशभूषा करून नाचता मदीं हें आसा, आनी थोडे चित्ररथ करपाक लागला रोमटा मेळानच. आनी लोकांक ते आज एट्रॅक्टिव्ह जावपाक लागला. कित्याक म्हाका समजना, रथ पालखी ही आतां पयलीं कोणी तरी अलाउड केली आनी आयज ती घालची पडटा. तेच्या खातीर ते वादनूय रथाचे पालखेचे घालचे पडटा. तेच आमची संस्कृती नाच. हेजेरूय सरकारान कितें टुरिजम डिपार्टमेंटान जेन्ना रुल्स एंड रेग्युलेशन कितें तरी फॉर्म करचे, खरो कायदो बरे जाणकारांक घेवन ते बाबा हे बाबा येता काय ना हितून खरें येयना. चित्ररथ हो आपलो आमचो रोमटा मेळाचो प्रकारच न्हू. हे सुद्दां आतां थोडे जाण एड करपाक लागला आनी लोकांक ते बरें दिसपाक लागला. आनी तेंचे फॅन्स म्हणून कोण आसता पळय, ते फॅन्स सामके तांकां माथ्यार धरता. आनी खरो जाणकार आसा तो खंय तरी मनांतल्यान दुखावता. म्हणून हे एक एवॉयड करचे प्रत्येक रोमटा मेळान. जे कोण कोणाक मार्गदर्शन करता तेंच्यांनी हे एवॉयड करचे. आनी आमचो रोमटा मेळ जसो आसा पयलींच्यान तसोच आमी फुडें लोकांक दाखोवया आनी फुडल्या जनरेशना कडेन आमी तो पावया, इतलीच मागणी करता. देव बरें करूं विघ्नेश बाब. आनी सगळ्यांक थँक्यू परत एकदां. तुमी सगळ्यांनी पॉज घेतले आनी आमकां ती टायम दिलो म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.